एज्युकेशनान आमी फाटी, स्पोर्ट्सान आमी फाटी. कित्या खातीर? कारण हेल्थ हो जो मुद्दो आसा, विशेषतः गर्ल्स हेल्थ, हे गोंयांत खूब निग्लेक्ट आसा. आनी त्याच्या खातीर तूं जर पळोवपाक गेलो 70-75% बरेच लोक आसात. हे जग त्या लोकां खातीर चलता. 25% जे उपद्रवी आसात त्याच्या खातीर सगळी व्यवस्था निर्माण करची पडटा. आणि आमच्या हेतून ते बारीक लोक निश्चितपणान स्वार्थी जे मनीस आसात, आयच्या भुरग्यांक गोल ना. आणि म्हणून आम्ही आता कॉलेजीन सुद्धा, युनिव्हर्सिटीन सुद्धा मेंटरिंग सुद्धा. जेन्नापर्यंत आमी कॉलेजीक आसता पळय तोपर्यंत आमी खूब एक्टिविटीज करतात, खूब गजाली करता. आनी आफ्टर गेटिंग कॉलेज ओवर न्ही की आमच्या लायफान खंय तरी वेगळो स्ट्रेस येता आनी ते खंय तरी शेणान वयता गजाली. खूब जाणांच्या लायफान घडला. म्हाका खूब जाणांनी सांगला पॉडकास्टान सुद्दां बरोबर. की हेजें मेन कारण कितें आसता सर, की ते गजाली आमी इतले एक्टिव्ह कित्याक पावना. कशें आसा जाणा, तेन्ना जेन्ना करता पळय तेन्ना हांव कित्या खातीर करता हें म्हाका खबर नासता. बाकीचे करता म्हणून हांव करता, तो करता. अनेक फावटी पियर प्रेशरानच खूब गजाली जातात. म्हाका ते 3 इडियट्सान खूब बरें दाखयलां तें. सामकें दुसरो करता, त्यांनी सांगलें, ह्यांनी सांगलें, अशें जालें म्हणून आमी घेता. म्हाका कशें आसता, ती एक्टिवनेस खंय तरी मनान तें जाय की बाबा म्हाका फुडें हेचो कितें फायदो आसा, हांव फुडें कितें करतलो. हांव तुका सांगता, एमेक आयिल्ल्या भुरग्याक सुद्दां तूं कितें करतलो अशें विचारल्यार भुरगो कितें सांगना. तेचे गोल कितें तेका खबर नासता. कितें करप, कितें चान्स आसात, कितेंच खबर नासता. आणि मागीर अशे भुरगो सेंट्रलाच. बरोबर. तो तुका एक्टिविटी करता, त्यो कॉलेजची एक्टिविटी आसता म्हणून. म्हणजे फाल्यां खंय काय ते क्रिएशन आसा जाल्यार चल, आनी खंय चल, तातूंत तो पार्ट घेता. नाचपण नाचता तो, गाणें म्हणटा, आनी कितें म्हणटा. पूण तातूंत म्हाज्या लायफान कितें फायदो आसा किंवा म्हाज्या लायफाचे गोल कितें आसा, ते जर गोल आसा, तो शेणटा हेचें कारण आयच्या भुरग्यांक गोल ना. आणि म्हणून आमी आतां कॉलेजीन सुद्धा, युनिव्हर्सिटीन सुद्धा मेंटरिंग सुरू केला. बेस्ट थिंग सर. आमी मेंटरिंग आनी तांकां सांगता की तुजे गोल कितें, बारीक बारीक गोल कर, ती अचीव करपाचो प्रयत्न कर. तुजे फुडें तूं स्वप्न कितें पळयता. आनी बरें, स्वप्न पळोवपी खूब आसात. थंय मेरेन हांव वतलो कसो, म्हणजे वचपाची रस्तो खंय तरी त्याचें चिंत, त्याच्या खातीर कितें करतलो तें सांग, त्याच्या खातीर आयज तुका कितें करपाचें. ह्याच्यातल्यान खूब भुरगे शिकतात. आणि हे, आणि तूं जे म्हणटा हें अगदी बरोबर आसा. पूण अशा प्रकारच्यो जर गजाली जाल्यो, विशेषतः मेंटरिंग जर जालें भुरग्यांचें बऱ्यापैकी, जाल्यार हें जें शेंडप आसा न्ही, तें शेणप कमी जातलें. बरोबर. सर आमी आतां पळयला खूब लोक सुद्दां सांगतात की आमकां संघांसून किंवा खंयच्या क्लबांसून किंवा ऑर्गनायझेशनान आमकां संतुलन संस्कार मेळत वयता. आनी थोड्या अशा लोकांक मेळ्ळा तेंच्यांनी केन्ना संघ किंवा आमचे क्लब केन्ना खंयचे जॉयन करूंक ना. बट तेंची नॉलेज आनी तेंची ते उलोवप स्टायल लोकांक सांबाळपाक ती वेगळेच आसा. आनी अशे लोक आसा हे सगळे केला, संघ बिंघ सगळे केला, बट एका मनाचेच, फक्त आपलेच पळयतले. तर बेजीक भितर पॉयंट कितें आहा हो म्हाका समजपाक जाय सर. शेवट मनशाची वृत्ती ही खूब म्हत्वाची. थोडे जाण कांयच शिकले नासतात किंवा कांयच केल्ले नासतात, पूण तांकां रीत आसता जगप कशें. आनी हांवें जगप आनी दुसऱ्याकय जगपाक जाय हें तेंच्या मनान खंय तरी आसता. मागीर तो संघान गेल्लो नासूं, तो आणखी खंय खंय गेलो, पूण तो आनी एक लक्षात घे, भारतीय परंपरा ही तशी संस्कारांची आसा. आमच्यान बारीकपणान वेगळ्या वेगळ्या गजालींतल्यान आमी संस्कार करतात. आनी त्या संस्कारांतल्यान जो व्हडलो, म्हणून आमी पळय, आमी दुसऱ्यार केन्ना एटॅक करूंक ना, आनी कितें करूंक ना. हे कोणी संघान शिकून आनी ते आपल्या परंपरेंतल्यान आयल्या न्ही. कित्याक ती परंपरा आजय आमकां बारीक मनशान, आनी तुका एक सांगता, बारीक मनशान चड दिसता. बंगल्यान रावपी मनशाक मे बी तें नासतलें, पण बारीक मनीस जो आसा तो आयजय दुसऱ्याक वाचोवपाचो, दुसऱ्याक कितें करपाचो यत्न करता. ही जी तूं सांगता 100%. आनी जगान तूं जर पळोवपाक गेलो 70-75% बरेच लोक आसात. हें जग त्या लोकां खातीर चलता.
25% जे उपद्रवी असतात त्याच्या खातीर सगळी व्यवस्था निर्माण करची पडटा. आणि आमच्या हेतून ते बारीक लोक निश्चितपणान स्वार्थी जे मनीस असतात ते तुका संघाचो असो, खंयच्या पार्टीचो असो, आणि कोणाचो असो, क्लबाचो असो, आपल्या स्वार्था खातीर किती उपयोग जातलो तितलेच पळयतले. तो त्या स्वार्थ सोंपलो का तो वतलो. पण थोडे जण जे असे असतात म्हणजे ते जोडून रावतात तुका. तांकां स्वार्थ नसता, काय नसता, ते जीव दिवपाक तयार असतात तुज्या खातीर. आणि अशे मनीस ही आमची परंपरा आसा, हे आमचे संस्कार आसात. म्हाका दिसता हिंदू वे ऑफ लायफ अशें जर म्हाका कोणी विचारलें तर कितें, हे संस्कार ही हिंदू वे ऑफ लायफ. आणि हे भारताचे आसात. आणि मग तू त्याची जात खंयची असो, धर्म खंयचो असो, पंथ खंयचो असो, कितें असो, त्याच दुर्दैवान आयज आमी जाती जातींतल्यान भेद घालपाचो फक्त प्रयत्न करतात, दुसरो काय. कॉन्ट्रोवर्सी प्रचंड म्हणजे वायट दिसता की जातींतल्यान धर्मांतल्यान आमी इतले जे भेद करपाचो प्रयत्न करतात. म्हणजे हांव शिकयतना जर म्हाका फुडल्या भुरग्याची जात दिसपाक लागली तर हांव शिकोवंक शकचो ना. आयज समाजान अशें चल्लां की प्रत्येक कडेन तुजी जात कितें. म्हाका दिसता हें खूब भयानक आसा. आणि हो विचार जो मेरेन वचना, दुसऱ्याच्या आपल्या फुडल्या मनशाक तो मनीस म्हणून पळोवपाची जो मेरेन आपल्यात रीत येना, तो मेरेन हांव तूं बरो, हो वायट, हें वायट, तें पण हे वायट. सर सिस्टमानूच इनवॉल्व आसा न्हू. जशें की जेन्ना आमकां स्कॉलरशीप सुद्दां गावताली तेन्ना एसटीच्या लोकांक इतली, जनरल लोकांक इतली, जनरल नाना कशें आसा. म्हाका दिसता अनेक जणांनी रिजर्वेशनाचो अर्थच समजून घेवंक ना. कितें रिजर्वेशनाचो अर्थ कितें आसा, जो सकयल आसा ताका वयर हाडप. आर्थीक, सामाजीक सगळ्या दृश्टीन इक्वेलिटी. रिजर्वेशन इज बिकॉज ऑफ इक्वेलिटी. कारण आमकां खबर आसा एका काळान समाजातल्या काही भागाक आमी खूब सप्रेस करून दवरलेले, खूब दामून दवरलेले. तांकां वयर येवपा खातीर अशा प्रकारचे रिजर्वेशन आसा. कशें जालें, आतां म्हाका सांग, तूं रिजर्वेशनांतल्यान वयर आयलो, खरें म्हणजे तुज्या चल्याक आतां रिजर्वेशनाची गरज ना. पूण रिजर्वेशन कोणाक मेळटा, ताका मेळटा. खरें त्या समाजातलो जो अजून ग्राउंडार आसा पळय ताका तें मेळपाक जाय. म्हणजे आमच्यो सिस्टीम्स खूब असतात पूण त्याचे प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन आपलें काम जातकूच ते बंद करपाक जाय. ऑफकोर्स म्हाका सांग, हांव रिजर्वेशन म्हाज्या चल्याक हांव वयर पावलो न्ही, बरोबर, तुम्ही सांबाळपाक शकता. आतां हांव दुसऱ्याक म्हाज्याच जो दुसरो कोण ना ताका मेळपाक जाय. पूण हे बदल आमी करूं शकनात. आतां म्हाका सांग, क्रिमी लेयर आमी कितें म्हणटा, अरे आमच्या कडेन अर्ध्या जणांचो इन्कम सोर्स दाखोवपाची गरज नासता. त्याच्या घराच्या पुढे 2-2, 3-3 गाडयो आसा, तो रिजर्वेशनाचो फायदो घेता. गरज कोणाक आसा, गरज जाका बाबड्याक काय ना तो त्याच समाजाचो आसा. बरोबर. हा, आणि त्याच्या मेरेन ते पावना कित्याक त्याचे ह्याचो फोर्स सुद्दां आसता न्ही. ह्याचो चलो ट्युशनाक वचून आनी कितें वचून जर तो 80% घेतलोच, पण तो बाबडो त्याच समाजातलो सकयल आसा, तो कसो तरी करून त्यांनी काम धंदो करून 60% घेतला, पूण जॉब हेका मेळटा, ऍडमिशन हेका मेळटा, त्याच समाजाचो आसून. हें जावपाक त्याच्या खातीर पूण आंबेडकरान करीत आसतना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान हें केन्ना की ह्या समाजाक सगळ्याक इक्वल लेवलचेर हाडचो. पूण दुर्दैवान आमच्या कडेन इतकें आसा की ते इक्वल लेवलचेर येवचे परस आनी त्याचे अशें आशिल्लें की हें सोंपपाक जाय केन्ना तरी. पूण आमची सद्याची पद्दती अशी आसा की हें सोंपपाकच जायना. म्हणजे आमकां जाती पाती ह्यो वाडोवपाच्यो आसात. बरोबर. विशेषतः राजकारणी लोकांक तांकां कितें सोंपलें जाल्यार तांचो बाजार सोंपतलो. सामकें. जितली कॉन्ट्रोवर्सी करतले, जितले टॉपिक उलयतले आनी टॉपिक उलयना जाल्यार क्रिएट करपाक जाय. आणि जात हो त्याच्या खातीर बेस्ट फॅक्टर. कित्याक प्रत्येकाची अस्मिता आसता. तुजी तुका अस्मिता आसतली, माझी म्हाका अस्मिता आसतली, आणखी कोणाची त्याची अस्मिता आसतली, आणि पेटोवप इझी.
आणि पेटे तुका फुडें व्हरपाचें काम लोक पुढे करतात वळपाचे. कॉमेंट्सांनी. आणि त्यातून मतं आणि बाकीचे सगळे असतात न्ही. सामकें. माझ्या जातीची मतां मागीर म्हाका मेळटात, तुझ्या जातीची मतां तुका बरोबर. मेळटात. तू आजतक किंवा सगळ्यांचे हम्म. न्यूज पळय. हम्म. म्हणजे हांव खूब फावटी पळयता, इस समाज के इतने हैं, इस समाज के इतने हैं, इस समाज के इतने हैं. हा? अरे म्हणजे आम्ही एक गृहीत धरला की ह्या समाजाचे ह्याकाच मतां घातल्या, ह्या समाजाचे ह्याकाच मतां घातल्या. म्हणजे आम्ही कितले ध्रुवीकरण करून दवरला ते पळय. सर तुम्ही वेरियस टॉपिकाचेर सेशन्स घेतात, भुरग्यांक मोटिवेट करतात, भुरग्यांक खूब गजाली सांगतात, पण एक्चुअली खंयच्या टॉपिकाची चड गरज आसा गोंयांत उलोवपा खातीर जर तुमकां अशें विचारलें जाल्यार तेजेर कोण उलयना किंवा उलोवपाक जाय असो खंयचो टॉपीक आसा? तर प्रत्येक कडेन वेगळे वेगळे टॉपीक आसात. म्हाका दिसता हेल्थ हो जो मुद्दो आसा, विशेषतः गर्ल्स हेल्थ, हे गोंयांत खूब निग्लेक्ट आसा आणि त्याच्या खातीर फुडले खूब प्रश्न निर्माण जातात. मेजर रिजन कितें आसा तुमच्या प्रमाणे? म्हाका दिसता प्रॉपर डायट करप ना, दुर्लक्ष करप. म्हणजे नाका ते खूब खाता आमी, पण ज्या प्रकारान जाय आणि ह्या हवामान आणि ह्याच्या प्रमाणान जें जाय तें आमी खायना आणि त्याच्या खातीर हें आमच्यान जाता. म्हणजे हेल्थ हो जो एक सगळ्यांचे सुद्दां तेच आसा. हेल्थ पॉयंट ऑफ व्यू म्हाका म्हणजे खूब फावटी हांव पळयलां की आमचे भुरगे त्यातून. आणि दुसरें म्हणजे तूं एक वेगळी गजाल चिंत, पर कॅपिटा इन्कम हेतून गोंय म्हाका दिसता पयल्या वर दुसरें आसा गोंयांत, म्हणजे भारतांत. पण स्पोर्ट्सान आमी खंय आसात? खरें जर पळोवपाक जाय जाल्यार आमी खूब वयर आसपाक जाय. कित्याक जायत्यो फॅसिलिटी आमी दिवंक शकतात, पूण ना. शिक्षणाच्या बाबतीत सुद्दां आमच्या कडेन म्हणजे हाजे निग्लेक्ट खंय खंय आमी हे आसपाक जाय. एक तर स्पोर्ट्स सारके की आमी खूब फाटी आसात. कित्याक आमकां ज्या प्रमाणान हेल्थ कॉन्शियस आमी आसपाक जाय तें आमच्यान अजिबात ना. स्पोर्ट्सचो जो एक मेंटेलिटी आसपाक जाय ती आमच्या कडेन अजिबात ना. दुसरें एज्युकेशनाच्या बाबतीत सुद्दां अत्यंत कितें म्हणपाचें आमी ताका उमेद नासलेले अशा प्रकारचे, निराश अशा प्रकारचे आमचें एकूण वातावरण आसा. तूं महाराष्ट्रान पळय, कर्नाटकान पळय, थंयच्यो शाळा सकाळी 10 सुरू जातात आनी सांजच्यो 5 मेरेन आसतात. बरोबर. आमचे कडेन पळय कितें आसा तें. मदीं म्हटलें दनपारा टायमार खरें लोकांचो बोवाळ स्टार्ट जालो. ऑफकोर्स शिक्षणा बद्दलचो एक दृश्टिकोन जाय. म्हाका सांग, पर कॅपिटा इन्कमाच्या संदर्भान तुका सांगलें स्पोर्ट्सान आमी नात. बरें, कॉम्पिटिटीव एग्जामीन आमचे कितले जातात? आजून आमी एकट्या कोणाचे तरी त्या तेलीचें नांव सांगतले आयएस जालो म्हणून. त्याच्या उपरांत गोंयचे कितके जाले? कित्याक जायनात? बरें, दुसरे सांगतात आमी 90च्या पयलींच्यान इंग्लीश एज्युकेशन दितात आनी कितें करतात. आमचे सगळ्यो इंग्लीश मिडियमचे स्कूल आतां 5वीच्यान तर सगळे जे आमी शिकलेले मराठी ते सुद्दां इंग्लीश जाले. तशें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांतले दर वर्सा किमान 10 आयएस जावपाक जाय. किमान. इतली इंग्लीश बरी आसा जाल्यार कित्याक जायना? एज्युकेशनान आमी फाटी, स्पोर्ट्सान आमी फाटी. कित्या खातीर? कारण प्रॉपर जे एज्युकेशन आयच्या भुरग्यांक दिवपाक जाय, प्रॉपर जे ट्रेनींग आमच्या भुरग्यांक दिवपाक जाय ते दिवपाक आमी कमी पडटात. म्हणजे वेवस्था कमी पडटात आणि आमी पॅरंट्सय ताका तितलेच जबाबदार आसात. आमच्या पॅरंट्सांक फक्त दिसता कितें आपल्या भुरग्यान वचचें आनी भायर खंय तरी जॉब करचो किंवा कसलोय पाड पडो तो गव्हर्मेंट जॉब फक्त करचो. एकदां तो गव्हर्मेंट जॉब घे. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान एकदां खूब व्हडली गजाल सांगलेली. तो म्हणपा लागलो दलित समाजांतले जे कोण बायलो आसतात त्यो चित्तना कितें चित्तात? आपलो जो चलो आसा तो पट्टेवालो जावचो, तो शिपाय जावचो. ती जो मेरेन तो कलेक्टर जावचो म्हणून चिंतची ना तो मेरेन कलेक्टर जावचो ना. गोंयचें आमचें तशेंच जालां. आमकां एज्युकेशनान जे एफर्ट्स घालपाक जाय, हांव तर म्हणटा शाळा सकाळी 8 सुरू जावपाक जाय आनी सांजच्यो 5 मेरेन चलपाक जाय. शिक्षकांक त्याच्या खातीर ज्यो कितें फॅसिलिटी आसात त्यो तुमी दिया. भुरग्यांक कंपल्सरी जेवण हें सगळें शाळेन दियात. पूण तांकां आनी मागीर कितें आसा पळोवन मागीर हे जे ट्युशन आनी आसा हेंचो सगळें हें सोंपतलें.
आमकां तेंचे बिझनेस चलोवपाचे आसा. आनी म्हणून म्हाका सांग, इतके ट्युशन खातीर इतके तरी कित्याक जायनात? पुलीस सेवेन आमचे कोण पास जायनात, आयएस एग्जाम आमचे कोण पास जायनात, स्पोर्ट्सान आमचे कोण नात. आमचे गोंयचे म्हणून खेळटात अर्दे स्पोर्ट्सांतले भायले आसात सगळे. त्या दुसरे तांकां थंय चान्स मेळना, ते हांगा येवन गोंयचे म्हणून खेळटात. तूं आमची रणजी टीम सुद्दां पळय. म्हाका सांग, इतक्या वर्सां गोंयचो एकटोय आमच्या टिमीन कित्याक पावना? अजून केन्ना तरी मुंबयच्यान खेळ्ळो तो विजय सरदेसायचें नांव आमी सांगतले. अशें कित्याक जाता? रेअर नांवां आसा आमचे कडेन. हय, कित्याक जाता? कारण जे एफर्ट्स घालपाक जाय पळय ती आमच्या कडेन मानसिकता अजिबात ना. सर हेजो अर्थ म्हाका तर दिसता राजस्थानाचे भुरगे बिझनसान वर सरता बिकॉज तांचे मेंटेलिटी भुरग्यांनी तकलेन घातला की आपण जेवढा बिझनेसमॅन व्हड जावपाक जाय. ऑफकोर्स आमी गोंयांतल्यान कितें घातला? एक पारंपारीक आमचो खंयचो धंदो आमच्या लोकांनी सांबाळून दवरला असो सांग तुका. हो गोंयचो पारंपारीक बिझनेस धंदो आनी तो गोंयकारांनी आयज मेरेन सांबाळून दवरला. सांबाळून दवरलो असो म्हाका याद येना सर. आतां म्हाका सांग, नुस्तें मारप हो गोंयचो पारंपारीक, आतां तेतूंत गोंयकार आसा? खंयचो आसा? सगळे लिजाक दिला सर. पाव भट्टी आनी तेजे पदेराचो तो आमचो पारंपारीक वेवसाय आशिल्लो. आयज तेतूंत गोंयकार आसा? ना. खंयचो तूं वेवसाय म्हाका सांग की जातूर आयज पारंपारीक गोंयकार पांय दवरून आसा? आमी हें आमचें म्हणून आमी कितें आमी खंयच ना. आमकां बरें एज्युकेशन नाका. कोणीय जेन्ना बरें चेंज करता म्हाका सांग, बरें इन्स्टिट्यूशन आमचे कडेन येयनात. ही खूब धोकादायक स्थिती आसा सगळी. शिक्षणांतल्यान जें आमकां करपाक जाय आनी हेल्थ शिक्षण ह्याच्यातल्यान म्हाका दिसता हेल्थ म्हणजे कितें, बाकीच्यो हेल्थ फेसिलिटी खूब बऱ्यो जाल्यात, त्याच्या बद्दल हांव उलयना. भुरग्यांची हेल्थ, जे स्कुलान वतात तेंची हेल्थ किंवा शिक्षण तेंचें, ह्याच्यातल्यान आमकां जेन्ना मायंडसेट चेंज. दुसरें म्हणजे म्हाका सांग तूं, आमचे भुरगे जेन्ना बसतात तेन्ना ते कितें उलयतात? गॉसिप्स कसले करता, गजाली कसले चर्चा चल्ला. केन्ना तरी तुका अशें दिसता फुडें कितें शिकप, खंय चान्स आसा, एआयचो खंय उपयोग जातो, आनी अशी चर्चा तुका कोण करतना दिसता? रेअर. खंय भाजी बरी मेळटा आनी बटाट वडा खंय मेळटा ही चर्चा करतले आमी. ते न्यू हॉटेल ओपन जाला, ते मॉल ओपन जाला, ते हे जाला ते जाला. आनी हें म्हाका दिसता हांगा सरकार जाय पडटा जो स्ट्रॉंग डिसिजन घेतलो. म्हाका जर विचारशी जाल्यार सरकार जाय तें हांगा की ना हें भुरग्यां खातीर बरें आसा आनी हें इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. मागीर तेचो विरोध आसल्या सुद्दां तो मोडून काडटलो. कित्याक थोडे फावटी पयलीं आसता, मागीर लोकांक कळटा. आनी अशी मानसिकता बदलपाची वेवस्था येवप जाल्यार हे बदल जातले. म्हणजे पयलीं चर्चेन हो विशय येवपाकूच जाय. ऑफकोर्स हो चर्चेन विशय म्हणजे हांव आतां सांगपाचें कारण सुद्दां हें की चिंतपाक जाय न्ही आमी कित्याक फाटीं. म्हणजे सर हेजो अर्थ म्हाका दिसता आतां पॉलिटिकल लोकांनी हो इशू समजून घेतला कॉन्सेप्ट, म्हणून ते गॉसिपांनी आपले इशू हाडटा जशें करून ते तकलेन उरतले. आयज आमकां कितें आसा हे झगडचे बाबा आमी शिक्षणांत कितें करतले? कोण म्हाका एक सांग तूं, कोणी आयज मेरेन अशी डिमांड केल्या की शिक्षणा खातीर तुमचो पर कॅपिटाचो इन्कम कितें आसा, कितें तुमचें टोटल उत्पन्न आसा तेजे 10% खर्च करा, रस्ते बांद म्हणून सांगताले, समाज हॉल. म्हाका सांग प्रत्येक गांवांत गेलो काय ते सांगताले आमच्या गांवांतलो हॉल बांद. त्या गांवांतल्या हॉलाचो यूज कितें, उपयोग कितें? अर्दे कांय ना कार्यक्रम. हांव तुका सांगता फक्त थंय पट मांडपा खातीर बसतात. हें सत्य आसा. खंयच्या तरी तुका गांवांत गेल्या उपरांत लोकांनी सांगलां आमच्या गांवांत लायब्ररी जाय म्हणून. तूं राजकारण्यांक सगळो दोश दिवं नाका, तुका लोकांक जाय ते दिता न्ही. एका गांवांत तरी कोणी सांगलां आमकां लायब्ररी जाय म्हणून? जसो डिमांड तसो सप्लाय. ऑफकोर्स. कित्याक आमचें चिंतपत तशें आसा. आमी केन्नाच चिंतिना बाबा लायब्ररी ओपन जाल्यार म्हाज्या भुरग्यांक फुडें कितें तरी फायदो जातलो किंवा आनी कितें जातलो ना. म्हणून हे अशें जर बदल करपाक जाय. तूं मुळान म्हटलें तशें
समाजान याची चर्चा जावपाक जाय आणि चर्चेंतल्यान हळूहळू जसो प्रेशर बिल्डअप जायत म्हणजे तो भ्रष्टाचाराचो इशू असो शिक्षणाचो इशू असो खेळाचो इशू असो जाल्यार खंय तरी परिणाम जावं शकता आणि म्हाका दिसता आयची जी ही समाज माध्यमां आसा किंवा हे पॉडकास्ट आसा कितें हें आमी जर करूं शकले आनी हें कशें करप आसा जाणा मुंगी सारकें तें ती एक एक दाणो व्हरता बरोबर पूण त्याच्यातल्यान तेंचें घर भरता सगळें बरोबर आमकां तशेंच करचें पडटलें आनी म्हणून सोशियल मिडियाचो म्हणजे तुज्या सारकें जें म्हाका कौतूक हें दिसता की तुमी इतल्या जाणां कडून वेगळे आतां म्हाजे विचार मे बी ना जाल्यार 10 लोकांक मेरेन तशें म्हाज्या स्टुडंटा मेरेन हांव उलयतां पूण बाकीच्या लोकांक मेरेन ह्या माध्यमांतल्यान पावतलो न्ही बरोबर आनी लोक मे बी म्हाजे विचार बरे आसा म्हणत वायट आसत म्हणत अशें ना की हांव उलयतां तें सगळें बरोबरच आसतलें सर पण एक सायडीन हांवें अशेंय पळयलां न्ही आतां फॉर एक्झाम्पल आमी खंयची न्यूज फॉरवर्ड केली जाल्यार पयर थंयसर एक्सिडंट जालो आमी ताका धाडटात पण कोणा कडेन पॉडकास्ट आमच्या कडेन येयलो न्ही कोणाचोय तो आमी परत फॉरवर्ड करिना सर हो पयर रे तुला बरें शिकपाक मेळटलो न्ही दुसरें तुका सांगता आयची जी एक परत मेंटेलिटी आसा हांव ताका इतलें उलयलां म्हाका खबर ना कितले जाण हें सगळें आयकतले सामकें पयलीं 2 मिनटां आयकलें हें कितें आयकपाचें सामकें चुकोन त्याच्यातले 4 लोक जर ताणें आयकले जाल्यार मे बी ते विचार करूं शकतात ते कितें तरी वेगळें करूं शकतात पूण दुसरे हे जो आमचो अश्यो गजाली आयकप म्हणजे मे बी म्हाजे भुरगे तेतूनच आसतले हय हय कळ्ळें न्ही प्रत्येक कडेन आसा की कितें आयकपाचें तें म्हाका सगळें आनी दुसरें म्हणजे गोंयकाराची एक सादारण मेंटेलिटी म्हाका सगळें कळटा म्हाका सगळें खबर आहा तूं सांगपाची गरज ना म्हाका म्हाका खबर आसा सगळें कितें तें ही जी मेंटेलिटी आसा ती जो मेरेन चेंज जायना आनी पूण हें म्हाका दिसता समाजान जावपाक जाय हळू ह्यो गजाली जावपाक जाय आनी तेन्ना हो थोडो बदल जावंक शकता सर आमी ओवरऑल जे सगळे उलयले ते म्हाका दिसता बेज ऑन एज्युकेशनाचेर उलयले खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें हेजेर आमी मांडले पण ओवरऑल जे कन्क्लुजन काडटले आनी ते थोडक्यान समजून घेतले की हितूंतल्यान आमी कितें शिकोवन घेवपाक जाय जाल्यार ते कितें आसतलें सर म्हाका दिसता एकूण सगळ्या वेवस्थेन एक परिवर्तन येवपाची गरज आसा पण तें परिवर्तन एका दिसान येतलें अशें म्हाका दिसना त्याच्या खातीर समाजान वेगळ्या वेगळ्या स्तराचेर वेगळ्या वेगळ्या प्रकारच्यो चर्चा जावप त्याच्या खातीर आवाज उठोवप बऱ्यो गजाली त्याच्यातल्यान येवप आनी हें जर जालें जाल्यार हळू हळू जाका आमी वेवस्था परिवर्तन म्हणटा आनी एखादी गजाल जर सातत्यान केली जाल्यार ती जाता म्हणजे हांव तुका दुसरें उदाहरण दिता की कालच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक 100 वर्सां पूर्ण जाली बरोबर एक मनीस खंय तरी उबो रावता आनी हे म्हाजे विचार आसा आनी हे हिंदू राष्ट्र जावपाक जाय अशें म्हणटा आनी तें सातत्यान 100 वर्सां चलता सामकें म्हाका संघा बद्दलचे लोकांचे विचार वेगळे वेगळे आसत पूण एक संघटना इतके निश्ठेन 100 वर्सां काम करता आनी एकाचे लाख करता कळ्ळें न्ही हें वेवस्था परिवर्तन त्यांनी जें केलें कोणी केन्ना चिंतूंकच नाशिल्लें न्ही इतक्यो गजाली जातल्यो किंवा अशा प्रकारचे जातले म्हणून म्हाका दिसता समाजान काही मनशांनी उबे रावन उलोवपाची गरज आसा की हें जावपाक जाय झगडी करून न्ही पूण म्हाज्या आतां हांव कसो उलयतां की म्हाका दिसता तें हांव उलयतां तूं दुसरो ताका दिसता तें ताणें उलोवपाक म्हाका हांव उलयतां आनी त्याच्यातल्यान बाबा हें बरोबर आसा म्हाका दिसता आमी फाटी आसा शिक्षणान फाटी आसा स्पोर्ट्सान फाटी आसा आनी कितें फाटी हें तर कोण नाकारूं शकना त्याच्या खातीर कितें करपाचें म्हाका हें करपाचें दिसता तुका दुसरें दिसत पूण त्या चर्चेंतल्यान बाबा हें इतकें आमी करुया आनी ह्यातूंतल्यान एक जाता की तूं इंग्लिशींतल्यान शिकलो हिंदींतल्यान शिकलो आनी खंयचो शिकलो म्हणून तूं कितें जायना उलट आतां पळय बुद्दम पळय तूं आमी खरें म्हणजे हे सगळें जावपाक जाय किंवा संस्काराचें उलयलें आपल्या मातृभाशेंतल्यान शिकवप हें काळाची गरज शिक्षण म्हाका जर तूं विचारशीत न्ही जाल्यार तूं खरो विकास जातलो जाल्यार तूं 10वी म्हणजे आतांच्या 12वी मराठींतल्यान किंवा म्हणजे भाशा आसा तेच्यातल्यान शिकपाक जाय सर पण हांगारूच जर तुमकां विचारीत हांवें आतां मातृभाशेचेर आनी कोंकणी वादाचेर खूब चालू आसा टॉपीक म्हणल्यार इज लायक अ कॉन्ट्रोवर्सी टायप जाल्लो आसा सर तुमचे विचार हेंचेर कितें आसा कोंकणी आनी मराठींचेर कितें आसा ना गोंय जें आसा तेची भाशीक जी रचना आसा
ती समजून घेवपाक जाय. पयलींच्यान आमकां एक दिसून येता की आमच्या कडेन उलोवप कोंकणीन आनी बरोवप मराठीन. म्हाका सांग, आयची गजाल सोडून दी. 1530 कृष्णदास श्यामान श्रीकृष्ण चरित्र कथा मराठीन कित्याक बरयली? म्हाका दिसता तो तेन्ना कोंकणीत उलोवपी आसतलो किंवा पूण बरयतना मराठी कित्याक बरयली तेणी? ह्या भाशेंतल्यान जी एक संस्काराची रीत आशिल्ली. म्हाका सांग, सादी गजाल आसा, आमी करतना खंयची गजाल खंय बरी ती आमी करताली. बरोबर. उलयतना म्हाका कोंकणी बरी दिसता, हांव कोंकणी उलयतां. बरयतना त्यातूंतले जे संस्काराचो सगळो भाग आसा त्याचे खातीर हांव सहज, आनी ही म्हणून पळय, आनी जी आपल्याक कम्फर्टेबल तें ते बरयतलो. बरयत. आनी दुसरें कितें पळय, जेन्ना 1818 पर्यंत म्हणजे हें जालें, नवीन वर्तमानपत्रां सुरू, ती सगळी मराठींतल्यान कित्याक जाली? कित्याक तेन्नाचे जे द्रश्टे आसले तांकां अशें दिसलें की ज्ञान दिवप जाल्यार ही भाशा दिवप, उलोवप जाल्यार त्या भाशेन उलोवप. आनी हो जो नेचर आसा गोंयचो, म्हाका दिसता ह्यांनी वाद करून फुकटच्यो गजाली केल्यात सगळ्यो. फाल्यां मराठीक राज्यभाशेचो दर्जो दिलो म्हूण कोंकणीचें कित्याक नुकसान जावपाचें ना. उलट कोंकणीचो विकासच जावं शकता तेज्यातल्यान. दोन्ही भाशेंचो हे जावपाक शकता राज्यभाशा. कितें न्हय, अनेक राज्यान आसा न्ही, 4 राज्यभाशा सुरू आसा. जाल्यार विवादान कित्याक वच कळना. ना, कारण त्याच्यातल्यान पण अनेक जणांच्यो पोळी भाजप जे आसता ते चलता न्ही. त्याच्या खातीर असं. आनी म्हणून ही आमची परंपरा आसा, ही आमची संस्कृती. म्हणून सांग, पोर्तुगीजाच्या टायमाच्यान सुद्दां तेन्ना लोकांनी मराठी कित्याक जिती दवरली? जेन्ना ताका चान्स मेळ्ळो तेन्ना ताणें शाळा मराठींतल्यान कित्याक सुरू केल्यो? वर्तमानपत्रां मराठींतल्यान कित्याक सुरू केली? तांचे सगळे जे ग्रंथ बरयले ते मराठींतल्यान कित्याक बरयले? कित्याक हांगाच्या लोकांक खबर आसलें की सांस्कृतीक नाळ जी आमची मराठी भाशा आनी महाराष्ट्रा कडेन सगळी जोडलेली आसा त्याच्यातल्यान तें अमृत आयलां सगळें. आनी म्हणून, आनी एक तुका सांगता, हांगाची मराठी सुद्दां जी आसा ती गोंयच्या बहुजन समाजान टिकून दवरलेली आसा. वाय ओन्ली बहुजन समाज? कारण मोठ्या संख्येन आसा न्ही तो. अनेक जाणांक दिसता की हे उलोवपी कोण तरी भट आसत आनी कोण आसत, त्यांनी न्ही. आयजय तूं पळय, ताका तेच्या बद्दलची आत्मीयता आसा. कित्याक तो त्या भाशे कडेन आपल्या संस्काराची भाशा म्हणून पळयता. गोंयचो बहुजन समाज, सामान्य मनीस संस्काराची भास म्हणून तो तेचे कडेन पळयता. म्हणून तेचे उत्सव, त्याचे सण, त्याचे देवळाची कामां हेतूंत तो सगळो मराठी भाशेंतल्यान हे करता. आनी 100% उलोवपाक तो कोंकणीत उलयतलो. कोंकणी भाशा ही बोली भाशा म्हणून सारकी हांव तिका बोली भाशा म्हणना. कोंकणी सुद्दां आतां भाशाच आसा. पण खंयच्या भाशेक बोली म्हणून हिणवप किंवा बोली म्हणजे कितें कमी दर्ज्याची आसप, पण आयज कोंकणी एक स्वतंत्र भाशा आसा. मराठी, म्हाका दिसता दोनी भाशांचो विकास जावपा खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. हांव आतां म्हाका सांग, हांव बरयतां, तूं जर म्हाज्यो कथा बी वाचल्यो जाल्यार तुजें लक्षांत येतलें त्याच्यातले जे संवाद असतात ते बरेच कोंकणीन असतात. ते नैसर्गीक आसा. कारण हांगा जो मनीस म्हाज्या कडेन जो उलयता तो कोंकणीन उलयता न्ही. ते जर हांव ते कसल्या तरी मराठीन बरोवपाक लागलो जाल्यार त्याच्यातलें हेंच वतलें सगळें, इसेन्सच वतलो तेतूंतलो. हें आमी टिकून दवरपाक जाय. हांव दुसऱ्यो अनेक बोली भाशा म्हणजे तुका सांगता, आमी आमच्या वाळपयीन थंय ती चित्पावनी बोली भाशा उलयतात ब्राह्मण लोक. हांव ती घेता उलोवपाक, नाल्यार भाशा नश्ट जातल्यो. आज तूं कोंकणीन पळय, कोंकणी उलयतना तूं अनेक भुरगे किंवा अनेक, आतां आमी सुद्दां उलयतना, म्हणजे हांव दुसऱ्याचें उदाहरण न्ही, कोंकणीन जावं, कोंकणी उलयतना आमी कितली इंग्रजी उतरां उलयतात ती पळय. इंग्रजी आसतले, मराठी शब्द भितर आसतले, मराठी तर आसूं, पण इंग्लीश इतल्या प्रमाणात. म्हणजे थोडे जाण तर हांव पळयता, तूं मुद्दाम ते अनेक जे चॅनल आसा थंय जे कोंकणी डिस्कशन म्हणून करपाक येतात पळय, ते म्हाका दिसता कोंकणी पेक्षा इंग्लीश चड उलयतात. चेंज करपाचो टायटल. हय म्हणी, पण ह्याच्यातल्यान त्या भाशेची कितली भेसळ जाता. म्हाका दिसता ही जे आपण कोंकणीवादी म्हणटा तरी ह्याची चिंता चड करपाक जाय की बाबा भाशेचें रूप बरें कशें रावतलें, ते नितळ कशें रावतलें. आनी ते मराठी कडेन झगडे करून किंवा आनी कोणा कडेन झगडे करून कांय जावचें ना. कित्याक इंग्रजी आनी ह्यो आमच्या सगळ्यांच्याच माथ्यार येवन बसतल्यो. आनी हें जर सगळें सोंपलें म्हणजे हांगाची मराठी सोंपली, हांगाची कोंकणी सोंपली,
जाल्यार आमच्या सगळे जी संस्कृती आसा ती सोंपतली. ह्याच्या खातीर भाशा टिकवून दवरप, ताका चडान चड आमी तेचें पोशण कशें जाता तें पळोवप आनी म्हणून तेच्या खातीर तातूंतल्यान बरोवप करप हें खूब गरजेचें आसा. पूण आमी तें सोडटात आनी झगडी करपाक फुडें येतात फक्त. सर एक म्हाका तुमकां असो एक शेवटचो म्हणचो ना पण असो एक प्रश्न म्हाका तुमकां विचारपाक जाय. अशी एक कितें गजाल आहा जी तुमी केन्ना शेअर करूंक ना, शेअर करपाक कशी दिसता तुमकां आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा, तुमच्या लायफांतली आसपाक शकता, तुमच्या प्रोफेशनल फिल्डांतली आसपाक शकता, अशी कितें गजाल आहा जाल्यार तुमी केन्ना शेअर करूंक ना, शेअर करपाक जाय? म्हाका दिसता म्हाजो जो नेचर आसा, म्हाजी जेन्ना पुस्तकां सुरू आयली तेन्ना सगळें म्हटलें की तूं ट्रान्सपरंट आसा, तूं कितें लिपोवन दवरिना. ते खातीर म्हाज्या आयुश्यांतली अशी गजाल की नॉर्मली हांव सगळें शेअर करताच म्हाज्या आयुश्यांतलें. तेचे कितें अशी गजाल आतां उदाहरण सगळें की हांव व्यसन करतालो आनी कितें करतालो हें सिक्रेट आसूं शकता, पण हांव तें सगळ्यां कडेन उलयल्लोच आसा. आनी ह्याच्यातल्यान म्हाका दिसता की लिपोवन किंवा अशी हांवें गजाल केन्ना आयुश्यांत करूंक ना. तेच्या खातीर अश्यो कितें गजाली आसात अशें हांव म्हणूं शकना. कित्याक बरें आनी वायट दोनी हांव म्हाज्या हेतून चांगलें आसा. पूण म्हाका दिसता की आपूण जसो आसा तसो समाजान रावप. वायट आसा तें पयस करपाचो यत्न करप, जें बरें कितें दिसता तें घेवपाच, तर हांव मनीस म्हणून समृद्ध जाता. आनी मनीस म्हणून समृद्ध जावप आनी हें म्हाका दिसता आमी सगळे कडल्यान शिकूं शकता. आयज तुज्या कडल्यान 2 गजाली हांव शिकतलो आनी कोणा कडल्यान 2 गजाली, मे बी म्हाज्या कडल्यानूय 2 गजाली दुसरो कोण शिकतलो. आनी हें जर आमी केलें आनी बरो मनीस जावपाक जर प्रत्येकान प्रयत्न केलो, म्हाज्या अनेक कवितांतल्यान आनी हेतांतल्यान सुद्दां हो संदेश म्हाजो आसता, तो जर करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका दिसता समाजाचें जें आमी परिवर्तन म्हणटा आनी बरो समाज घडप हें अशक्य ना. दुसरें हांव तुका सांगता, अनेक जण म्हणटात की हें आतां जावप कितें शक्य ना. हें म्हाका दिसता आमी ठरयलें जाल्यार वेवस्था परिवर्तन जावंक शकता. फक्त त्याच्या खातीर समाजान काही मनशांनी उबें रावचें पडटलें. येस सर, एक शेवटी एक एज अ यूथ म्हणून तुमकां विचारपाक जाय, आमच्या तरणाटे जे आहा, जे फुडें आमी स्पेशली म्हणटना गोंयचे आमी फ्युचर बरें आसा, ब्रायट फ्युचर आसा, सो अशें कितें गजाली लक्षांत दवरपाक जाय आमी, मेजर 3 गजाली जर तुमी म्हटले जाल्यार हे तुमी कितें जाता लायफान हे तुमी पाळपाकूच जाय अशें सगळ्यात म्हत्वाचें म्हाका दिसता एस्पेशली गोंयचो यूथ व्यसनाधीन जावप हें मोठ्या प्रमाणात चल्लेलें आसा. म्हणजे एक काळ लोक अशें म्हणटाले की गोंयचो मनीस पियाना. आयज तूं जेएमसीन वचून पळय कितें अवस्था आसा. 35-40चे लोक थंय एडमीट आसात. व्यसना पासून दूर गोंयकारान रावप ही सगळ्यान व्हडली गजाल. कित्याक गोंयान व्यसनाचे इतले आमीश आसा आनी सगळ्या प्रकारची व्यसनां. आनी दुसरें म्हणजे मे बी सवाय मेळटा ही गजाल आसा, इजिली मेळटा ही गजाल आसा. ह्याच्या पासून दूर रावप ही सगळ्यात एक म्हत्वाची गजाल. दुसरें फक्त सर्वीस करप ही जी गोंयच्या युथाची आजची मेंटेलिटी आसा ती बदलून हांव वेगळें कितें करूं शकता आनी हांगाचे रिसोर्सीस वापरून आमी कितें करूं शकता ह्यातलें गोंयान खूब आसा. म्हणून आमी वेगळें कितें चिंतिना म्हणून आमची सगळीं क्षेत्रां दुसऱ्याच्या हातीन गेला. आनी हें कोणी करपाक जाय? युथान करपाक जाय की बाबा हांव हांगा रावन, कित्याक आज प्रत्येक जण पळयता हांव युएसाक वचून सेटल जातलो, युरोपान वचून सेटल जातलो आनी आतां अमेरिकान कितें चलयलां तें पळय. हांव हांगा रावन हांगा कितें करूं शकता हें जर दुसरें ते युथान चिंतलें, म्हणजे एक व्यसना पासून दुसरें हांगा रावन हांगाचें हें करप. आनी दुसरें म्हाका दिसता आयच्या तरुणान हें करपाक जाय की ज्यो आमच्यो परंपरा संस्कृती सगळें आसा त्याचें अंध अनुकरण ना करता त्याचें विश्लेशण करून त्याचें चिकित्सा करून त्यातून बरें कितें आसा त्याचें रक्षण ना जाल्यार आमचें अस्तित्वच नाशें जातलें. म्हणजे आमी झाड जेन्ना वयर दिसता तेन्ना तेची मुनां सकयल गेल्ली आसता. ती मुनाच ना जाली जाल्यार झाड नाशें जातलें. आमची संस्कृती, आमची परंपरा, आमचें दायज
हे टिकवून दवरपाची जबाबदारी कोणाची तर आजच्या युवकाची. आणि ही जर गजाल त्यांनी केली जाल्यार तो आयुष्यात ताठ मानेन उबा रावू शकता. आणि आमचे जे इतल्या वर्साचे कितें चलत आयला ते फुडें वचूं शकता. ह्या 3 गजालीन भुरग्यांनी करपाक जाय. सर एक म्हाका पॉडकास्ट आनी खुबशे गजाली उलोवपाक जाय. एक्चुली तुमकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता ऑन मिडिया दवरली की तुमच्या कडेन आनी एक बेगीनच पॉडकास्ट जावचो. कारण एक पॉडकास्ट एक टायम लिमीट दवरचो पडटा, लोकांचो भान दवरचो पडटा, लोकांची आयकपाची कॅपेसिटी एक वेळ भान दवरून हो पॉडकास्ट काबार असो म्हणिना हांव, बट दुसरो भाग बेगीनच शूट करुया. नक्की. थँक्यू सो मच सर, तुमी खूब बऱ्या गजाली सांगल्या आमकां. आनी स्पेशली एक एज्युकेशन वायज आमी डिफरंट पर्स्पेक्टिवान पळयलें. जाल्यार प्रत्येकाक कितें दिसतालें की बाबा एज्युकेशन म्हटल्यार फक्त हेच गजाली आसपाक जाय, हेच आसपाक तें आसपाक जाय. पण एक तुमी लिडराची थिंकींग कशी आसता, एक शिक्षकाची थिंकींग कशी आसता, हें सगळें तुमी सर समजून सांगलें. आनी स्पेशली सर ऑन युथांच्या कनेक्टेडूच गजाली तुमी दुसऱ्या पॉडकास्टार मुद्दाम व्हरयात. नक्की नक्की. थँक्यू सो मच सर.